तुम्हें साची उतरा अर्थपूर्ण आसुंदी। 31 मे 2020 भावार्थाची उसारणी। मुझा जिवितान देवाच्या नदरेक सरी जायनातले सरू बदलावणेक फावो जाता म्हूण हांव घोशण करतां। पिडा, कश्ट, उणेपण, बेपरवा शाश्वत न्हय, ते क्षणीक जावन आसा। हांव कितें पळयतां ते धरण मुखार वसना, पूण हांव कितें जाणा ताचे वर्णी मुखार वता। हांव जैतिवंत जावन आसा, बली पशु न्हय, जसो देवान म्हाका जावंक रचला, जसो जिजू आसा तसो हांव जावन आसा, हें म्हजें घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकीची घोशणा, देवाची जिवीत संपूर्ण रितीन म्हज्या कुडींत वाळून आसा। म्हज्या कुडीचे जीव कोश आनी कुडीची हर एक कार्य जेजू क्रिस्तातय आमकां लाभलेल्या जिवीत आनी आत्म्याद्वारे चलोन आसा। हांव हर एक दीस भलायकेंत आनी दैवीक बळान जियेवन आसा। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव सक्तेवंत, हांव माखललो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मोगासो, हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयता तें न्हय, हांव मोलादीक बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या अंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां। हांव आयन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळाप्रीत आसतलो। म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें कचे सर काम सफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोण घेतल्यात। हांव आत्मो जावन आसा, म्हज्या आत्म्यान मोन आसा। म्हजो आत्मो आनी मोन एका कुडीन जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मोनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता, काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड फालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाची जिवीत म्हज्या जिणेन सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीचे हर एक सद्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मोनाक क्रिस्ताच्या मोना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होंदोन वसोंक आज्ञा दिता। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसांक आनी स्नायूक क्रमांतले बारे भितर रिगोंक केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरोंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनेक पोपिसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्ताखणान जिवीत आसा। म्हज्या हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट अंतीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें उलयतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हज्या केंसाची ग्रांती घटमूट आसात। हांवें म्हज्या केंसांक जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रांतियांक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्यो निजेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसात। म्हजे सर जीव रोस आनी रसायनीक शिरो दुसरे सुवाते वचचे साधन सगळे एकामेका उत्तीम एकवटांत आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपार हाडतात। म्हजे जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवले सगळे खाण जिरोवंक घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी ताच्या उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर्व तरासो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्ते खावचें तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय घोबरो न्हिदोन पडचें हे सर्वांक क्रिस्ताचे विधेयपणांत हांव बांदून घालतां। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचलेले हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खाणांत दुळींत आनी मनजते निमती जावचे खंयचे एलर्जींत म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळे पृथ्वीचेर एकवटून चलोवन म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळा तांतयाचे जिवाकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मुणासर पोशण आनी रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीक कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारतां।
मुझा कुडीचे हरेक जीवकोश उत्पत्ती जावचे वीज सकत आणि रासायनिक प्रक्रिया समारस आणि समतोलांत रावूंक आणि पाड जीव रोष जीर्ण जावूंक आज्ञा दिता। मुझे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीय आणि जैविक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेंत परिपूर्ण जाल्यात। आलेलुया, आमेन। देव बाप मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीट मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।